दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक मायेमोगाचो स्वागत। आज आमी भाग्यवंत आगोस्तिनांचे स्मरण करता। पवित्र सभेचो दोतोर आनी शिकोवणदार तो, पूण ताचे आदले इतिहासीक जिवीत पळयल्यार तो एक पातकी जावन आसलो। संवसाराच्या आशा कुशालकाये फाटल्यान धांवून संवसारी जिवीत तो जियेतालो, पूण हे ताचें जिवीत आमकां कळयता खंयच्याय पातक्याक सयत परिवर्तन करची सकत देवाच्या कृपेक आसा आनी देवाच्या कृपे मुखांतर तो परिवर्तन जाता, देवाच्या उतरांच्या बोगार पडता आनी आपलें जिवीत देवाक भेटोवन दिता। अशें जावंक पुरो आमचे फाटलें जिवीत, आमचो इतिहास पातकी जावन आसा, पूण देवाक आमी लागीं सरल्या, देवाची उतरां आयकून आमचें जिवीत आमी नितळ केल्या, खंडीत जावन देवाचे बोगसाणे, देवाची कापळूत आमकां मेळटा आनी आमी भाग्यवंतपणाच्या जिविताक पयण करूंक शकता।